चिमलाच्यान वचपी महामार्गाचें काम अर्दवट दवरिल्ल्यान थंयच्यान येरादारी करपा खातीर लोकांक त्रास जाता। जायते फावट थंय अपघात जातात। हालींच 4 गाडयां मदीं अपघात जावन एकट्याक मरण आयिल्लें। तेन्ना तिडकल्ल्या चिमलाच्या लोकांनी थंय रस्तो आडायल्लो। उपरांत अर्दवट आशिल्ल्या रस्त्याची पळोवणी करपाचें उतर लोकांक दिल्लें। त्या प्रमाण तिसवाडीचो मामलेदार, भौशीक बांदकाम खात्याचे अधिकारी आनी पुलिसांनी पळोवणी केल्ली। लोकांक येरादारी करतना जावपी त्रास कमी करपा खातीर सोमारा चिमलाचे पंचायतीन संबंदीत अधिकारी, पंचायत वांगडी, जिल्हा पंचायत वांगडी आनी थळाव्या लोकां बरोबर बसका जाली। सोमारा चिमला पंचायतीन जाल्ल्या बसकेन महामार्गाचें काम बेगिनाच पुराय करपाचें थारलां। ताका थळावे चर्चीची समिती, पंचायत आनी लोकांनी सहमती दाखयल्या। That is See, how Mr. we Mamladar, have I'm not telling been you, able to connect. we have been fighting with them for 20 years. कोण काय ऐकना. PWD ऍक्सिडेंट झाला आता आमचेर ब्लेम करता. This is not a fact. No. So This is you a are fact. taking this, but it should be on a temporary nature, isn't it? That is the completion of bridge. Yes. So how much time will take to complete? There is only one pier which is pending. no 2 years. एक झालं ना. Other side झालं. There is one pier coming right here. आणि एक आता हांगा चालू आसा. कोपेलाक लागत ना. So that's why we have taken it out. तुम्ही last time म्हाका दाखयलेलें. And even because of chapel we have moved it. Correct. I agree. We have shifted. Yes, we know. Considering chapel area. But one more question I would like to ask you is, now here, you are going to understand. So what I do? Almost झालं तुमचं. Almost alone. No, we require some sort of return assurance from them, because tomorrow they say, that is also important to us. See, return assurance we have to report to whatever you see he is making the minutes. Then we will have to report and we have to take this because we are not the authority to give in return. Let them give. Yeah, he will give this minutes. He will give this minutes. Yeah. He will give this minutes. We will go personally. We will follow it. We'll give time to do it. डिस्कशन म्हणजे आमचे जे कितें पॉयंट्स आशिल्ले ते आमी मांडले. इट इज अमिकेबली सेटल्ड, दॅट्स ऑल. Yeah, we never had any objection. We had certain issues which were put forth to the Mamladar and they were resolved, that's all. That we have told them, no? That we have told them. No, that cannot be, because we have told them, you can collect it from them. एक्सिडेंट जालो तो भुरगो मेलो करमळीचो ते आयज सगळे ऑफिसरान आयज पंचायतीन मिटींग दवरली. PWD, हायवे, मामलेदार, ओल्ड गोवा पुलीस, इन्स्पेक्टर आनी विलेजर्स आनी चर्च मेंबर्स. तुम्ही सोल्युशन कितें काडला आतां थंय? सोल्युशन काडला न्हू आतां. तो फक्त एक पॉल म्हणटा तो उरलो, ताका आमी कन्विन्स करतले परत आपूण कितें बाबा अशें अशें लोक हांगा त्रास जाता हें ताजो फक्त तुका लागून उरता. तुका जाग्याक जागो दिता, तुजो प्लॉटाचोय व्हॅल्यू दिता आनी घराचोय व्हॅल्यू दिता म्हणून सगळ्यांनी ताका मामलेदारान सगळ्यांनी एक्सप्लेन करून सांगला. आनी काम बेगिना स्टार्ट जातलें. हय तें PWDच्या हातीन न्हू. एक्सिडेंट जालो त्या झोनाचो. इट कम्स अंडर आवर वॉर्ड. सो एज पर कलेक्टर ऑर्डरी प्रमाणे तेंच्यांनी तेंचे ऑफिशल्सांक धाडलेले जे तांकां जेंचे कोणाचे जमनी थंयसर गेला, सो तांकां रिहॅबिलेशन किंवा तेंचे कडेन डिस्कशन करपाक आनी कितें सोल्युशन येता एटलिस्ट वी आर होपिंग 50% ऑफ सोल्युशन ताजेर येयला. आनी एज पर CM गायडन्स, CMन आमकां एश्युरन्स दिल्ले की मंडेच्यान तो कितें आमी जे सेफ्टी मेजर्सान तेंचे कडेन डिमांड केल्लो, सो तेणें सोमारा आमकां काम करता म्हणून सांगलेलें स्टार्ट, वीच इज ऑलरेडी बीन स्टार्टेड. सोमारा जाल्ल्या बसके संबंदान बसकेक आयिल्ल्या संबंदीत सरकारी अधिकाऱ्यांक बसकेन घेतिल्ल्या निर्णया संबंदान विचारलें जाल्यार तांणी उलोवपा खातीर न्हयकार दिलो. बसकेन हजर आशिल्ल्या चडशा लोकांनी बसकेक आयिल्ल्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी दिल्ल्या प्रस्तावाक मान्यताय दिल्या. तशेंच संबंदीत खात्यान हो रस्तो बेगिनाच पुराय करपाची मागणी अधिकाऱ्यां कडेन केल्या. ऑफिसरांनी तशेंच आमच्या मामलेदारान ज्यो कलेक्टरान ज्या प्रमाणे तांकां धाडिल्ले त्या प्रमाणे जे बसून सगळे इश्यू बरे भाशेन सॉल्व जाल्लो आसा. तशेंच जे आमच्या चर्चीचे जे कमिटीन बरे भाशेन जो प्रॉब्लम एक्सप्लेन करून जो की डेंजर झोन जो हांगा आसलेलो तो बरे भाशेन तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. आनी हांव इतलेंच मागता कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन की एज प्रायोरिटीच्या बेजीर
तो बेग्यातले बेगान आमचे जे डिफिकल्ट डेंजर झोन जो आसा पळय तो बेग्यातले बेगान तो प्रॉब्लम सॉल्व करचो एज प्रायोरिटी बेजीसेर आनी आमच्या गांवान एक तो बरे भशेन एक सुसेग दिवचो. The contention that I have put before this is to give me a plot to plot and house to house and build it and then give it to me. Otherwise, till then I will not. The second thing is that the collector, she's been nabbing and she's been telling false propaganda that the stay has been vacated. Can she know what is the stay that has been vacated? She knows that the law, she thought that the law was in her hand. It is not in her hand. And therefore she cannot command on such things that I will break the house, I will rehabilitate you. This is something very foolish thing.